हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. पळय आनीक ऑर्डर आयिल्ली म्हाका आनी ही ऑर्डर म्हाका आयल्या म्हज्या भयणीची सायड लुसी वॉट्सॅपार घातले, तेणीन सगल्यांनी घातले. सो ही तेजी सायड आयल्या आनी जी ऑर्डर दिल्या तेजी नांव मनीषा. थँक्यू मनीषा. ही पळय आनीकूय ऑर्डर आसली आनी ही जी ऑर्डर आयिल्ली म्हाका निशा सिसाचे कस्टमर आनी तेजें नांव फ्लॅनिजा. थँक्यू फ्लॅनिजा. हे पळय तशेंच आनीकूय ऑर्डर आसली पायप क्लिनराचे रोजीस आनी हे सगळे न्हू हांवें वॉट्सॅपार घातले सॅम्पल एक एक करून. सो ताकाच लागून ही ऑर्डर आयिल्ली म्हाका. आनी ही जी ऑर्डर दिल्या एडना, थँक्यू एडना. पळय हेवूय बी तेकाच एडनाकूच ही रिबनाचे रोजीस. सो रिबनाचे आनी पायप क्लिनराचे तेणें वांगडा मागले. सो हे सगळे जी फ्लावर्स आनी रोजीस कितें आसा ते हांवें म्हणलें तुमचे लागीं शेअर करुया. आनी आतां हांव म्हजो व्हिडिओ एंड करता. आनी कोणाकूय लायक जाली जाल्यार शेअर करा, सबस्क्रायब करा विसर नाका. जी कोण न्यू आसा तांकां वेलकम म्हज्या चॅनलाचेर आनी सबस्क्रायब करपाक विसर नाका. चल बाय बाय.